आमची भास, कोंकण आमचो गांव. मोगाचेनो, हांगा जमलेल्याक सर्वांक म्हजे प्रणाम. कोड्याळान जायतीं पुनशेतां आसात. थोडी उल्लेख करची जाल्यार बिकर्णा काट्टे जेजू बाळो, आत्तुरान सान लॉरेन्स, मिलारान सांत आंतोन, कलमाडींत वेलंकणी माय, मुडीपून सान जुझेवास आनी पालदानेन सा मदर तेरेजा इत्यादी. तर पुनशेत म्हण्यार कितें? ह्या संवसारीन देवाचे खुशी पळोवंक समर्पीत कश्टा वांवटीचे जिणी जियोंक लोकांक देवा सरशी हाडूंक पेसाडटना मार्तीर मेल्ल्या झुजाऱ्यांक समर्पिल्ले देव तेंपल. ते निजाकी देवाक लागशिले. तांणी आनी आमी सांगाता देवा लागीं उपकार मागतना विग्गी मेळटा. हो आमचो बरवसो. सांताची जिणी चैत्रा आमकां देवा लागीं सरच्याक आदर्श आनी प्रेरण. पुनशेता देवा ते सळावळ उरोवन घेवच्याक आकर्शण आनी व्हड. बिकर्णा कट्टे जेजू बाळकाचे पुनशेत म्हाका चड मोगाचें. हांव गांवाक गेल्लें तेन्ना थंयसर जायत्यो भेटो करता. माम्मी सांगताली, जेजू बाळका लागीं मागिल्लो उपकार सक्कड मेळ्ळा आनी मेळटास म्हूण. थोडे पुटी पुनशेताक म्हजी भेट आसता उपकार मागोवंक आनी थोडे पुटी अर्गां दिवंक. लांब जियोंक पुनशेत आमची, लांब उरोंक भोगता आमची. देव बरें करूं.